Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. High drama in court. Land scam accused Siddiqui makes bold claim accusing the Chief Minister of defaming him. Controversy deepens as he hands over a letter to the media before his court appearance. And now for the news in detail. Crime Branch police have once again found themselves in controversy as Siddiqui, also known as Suleiman Khan, accused in the land scam, made yet another dramatic appearance in court. With his bold claims, he stated that the Chief Minister is trying to defame him while handing out a letter to media before entering the courtroom. आता आमी आयज पळयता सुलेमान सिद्दीकी तेका कोर्टाक हाडलेलो एका आमचो डिस्ट्रिक्ट जजाच्या फुड्यान आनी आयज तेणे कोर्टाक येता आसतना आनी एक कितलेच पेजीचो बंच हे करून पेपर करून आमकां प्रेसाच्या फुड्यान तेणें दिलो हँड ओवर केलो. आतां तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार मेन लास्ट टायम तेणी कोर्टाक आयिल्लो पळय तेन्ना तेणें आमकां असो स्टेटमेंट दिलो आपणाक कोर्टान हितून जेलीन मारपाक सोदता आनी तेच्या फाटल्यान कितलेच आहा म्हणून. सो तेज्याहून पयलो तेणें आमी एक स्टेटमेंट दिल्लो तेन्ना तेणें सांगलें कितल्याच जाणांची पॉलिटिशनाची नांवां घेतली, थोडे ऑफिसरांची नांवां घेतली. आतां आमी आयज तेणें हें करून आमी पेपर दिले पळय तेगे त्या पेपराचेर तेणें कितल्याच जाणांची नांवां बरयल्या आपणाक कशें हॅरस केलो कशें हें कितें करताले. सो आतां हें कांयच वचपाना आमकां तेजें सुलेमानाचें इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां तेका कोर्टाक हाडटा आनी फकत रिमांड घेता आनी तेका एका एका केसीचेर कशें हें करता. सो तेजें इन्व्हेस्टिगेशन कांय कळना आनी तेकाच फकत हाडून हें करता. वो ती केस तेणें कोणाचेर नांवां घेतलेली वो आयज कोणाक पेपर दिल्या त्या पेपराचेर तेणें कोणाचीं नांवां बरयलेलीं हें इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावतलें आनी हेका हाडून क्वेश्चन करून आनी दुसरें म्हणल्यार आतां एक क्रिमिनलाक इतलें हें करपाक भितर हितून ज्युडिशियल कस्टडीन कोलवाई जेलीन इतलें तेका कसो टायम मेवता आनी तेजेर कोण इन्क्वायरी करतलो आनी तेणें कितें स्टेटमेंट दिता आनी कितें हें करता तो कोणाक एक्यूज करता पळय तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन तेजें खरें वो फोट तें कोण सांगतलो हें आमकां सोदचें पडटलें. अजापाची गजाल म्हटल्यार कोर्टात व्हरताना ताचें तोंड धांपूंक नाशिल्लें पूण भायर हाडटाना मात काळें मास्क सोडून ताका भायर हाडलो. कोर्टांतल्यान भायर सरतकच तो मिडियाक कितें तरी आड्डून सांगतालो. पुलिसांनी ताका मिडिया कडेन उलोवपाक दिलो ना. बोवाळांत ताणें 20 फेब्रुवारीक कोलवारचे जेलींतल्यान बरयल्ली चीट आयज घाई गडबडीत फकत मिडियाचे स्वाधीन केली. आयकात हे घडणुके संबंदांतली उत्तर गोंयचो SP अक्षत कौशलाची प्रतिक्रिया. हॅरेसमेंट बी केला तुका सिद्दीकी किती तरी रिएक्शन दे सिद्दीकी हात तुटलो रे एसपी को सर एक थोड़ा सा स्टेटमेंट इतना सिक्योरिटी एक इसके लिए मतलब एक इसके लिए इतना फूड हमें अब ब्लॉक भी करे हमने तो कुछ अंदर भी गए भी नहीं थे. फर्स्ट टाइम सर ऐसा वो दोहरी डाल के ऐसा. देखिए ऐसा है कि जो मुलजिम को पेश किया गया है उसके ऊपर बड़े सीरियस ऑफेंसेस हैं. वो एक बार कस्टडी से भी भागा हुआ है और एज़ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की कई गाइडलाइंस है कि जब भी किसी मुलजिम को पेश किया जाता है तो पुलिस का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि उसको मैक्सिमम सिक्योरिटी दी जाए ताकि उसको कोई हार्म ना पहुंचे. इसलिए हमने ये सारी चीज़ों को देखते हुए इंक्रीज सिक्योरिटी की गई. कई बार ऐसे इनपुट्स आते हैं इसकी वजह से ऐसे करना पड़ता है. इधर के मीडिया ही था, पब्लिक कोई नहीं था. नहीं मैं बिल्कुल आपकी सही बात है. मीडिया को बिल्कुल कोई रोक टोक नहीं है. आपको सब अपना ले सकते हैं लेकिन हमारे लिए पहली प्रायोरिटी है सिक्योरिटी. गोवा 365 खातीर विन्संट रोझारियो, डायलन रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकर. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Ash Wednesday, a sacred day of prayer and fasting, marks the beginning of the Lent season for Christian believers. The faithful gather at Santa Cruz Church to observe this solemn occasion.
Let's take a look at some moments from the day. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयजतान आमी फिराचीत काळांत भितर सरता आनी आयचो बुधवार जावन आसा गोबराचो बुधवार. आयज आमी सगळीं आमच्या कपेलार गोबर घेतले आनी आमकां यादनीक जावं दुसरो कोण आमच्या माथ्यार गोबर घालता तो ह्या उतरांनी आमकां उगडास कोत्ता. आनी कसलो उगडास? आमी ह्या संवसारांत सदांच रावूंक येवंक ना. आमचें संवसारांतलें पैण थोड्याच दिसांचें आनी हें मनांत धरून दोन वस्तू आमच्या मनांत हाडुया. यादनीक असो म्हणटा, पिराचीत कर आनी शिवर्तमान मानून घे. आनी दुसरी उतरां म्हणटा, मनशा तूं धूड आनी पोत्तून तूं तेच धुळेंत वेतोळय. ह्या उतरांनी जेन्ना ह्या दिसांनी हें इगोजमात करूंक आपयता 40 दिसांचो, पूण आमी 40 दिसूच करचे न्हय. 40 दिसां उपरांत सगळें खबर न्हय. आज बुधवाराक जें कॉमेस केलां तें इगोजमातेच्या मना प्रमाणें 40 दीस करुया आनी फुडाराकूय जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे परबेक तयारी करून एक बरें कुंसार करून आमी फुडाराकूय ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत चालूक दवरूं. मॉर्टालिटी आनी कितें मनशा तूं दुडींतलो आयला आनी हेच दुडींत तूं परत एके भाशेन तूं घेतलोय. हेंच मनान धरून आमी हो गोबर आमच्या माथ्यार आमी घालता. आनी हाचे उद्देशी कितें? आमी पातकांतली नितळ निर्मळ जावच्याक होच जावन आसा संदेश. आनी नितळ निर्मळ जावन कितें आपणाव जेजूची शिकवण, जेजून जें आमकां शिकयलां तें आपणावन आनी सेवे चाकरेंतल्यान आमी तें दुसऱ्यांक करूंक हो काळ आमकां सगळ्यांक हे भाशेन आपयता. तर हेंच ह्या काळांत आमी करूंक ह्याच देवाची कृपा मागुया. भगिनीनो, आयज जरी तर आमच्या जिविताची आमी बदलणी करतलो जाल्यार आयज आमचें जिवीत आमचे पातकी सोयीन आमी ओळखून घेवन जरी तर एक तरी वस्त आमची वायट आमी बदलूंक आयज आमकां सगळ्यांक स्फूर्ती. आनी पिराची काळाची दोडवण शेवट पर्यान सांबाळून तुज्या पुताचो पास्काचो गूट नितोड काळजांनी समोर भोवंक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Residents of Komba ward in Margao are up in arms over persistent waste dumping that continues to plague the neighborhood. Residents and local ward councillor has raised urgent alarms about outsiders repeatedly disposing of garbage in their locality, despite previous attempts to address the growing nuisance. Local frustration has reached a boiling point as the community witnesses a continuous stream of waste being illegally dumped by non-residents.
The ward councillor emphasized that multiple efforts to stem this tide of garbage have fallen flat, leaving the neighborhood increasingly concerned about the environmental and health implications of these unchecked dumping practices. Residents are now requesting the installation of CCTV cameras in key areas to identify the culprits. हांगा डे टू डे जे पळय सेग्रिगेट करून वेट वेस्ट आनी ड्राय वेस्ट दोन्ही पळय व्हरपा जाय. आमचो जो पळय बापू म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर आहा तागे मनीस सामके डेली आनी आमची म्युन्सिपालिटी कॉन्ट्रॅक्टर आहे ते येवन डेली डे टू डे गार्बेज कलेक्शन जाता व्यवस्थित जाता आनी हांगा येवन सेग्रिगेट करून ते ड्राय वेस्ट आनी वेट वेस्ट दोन्ही व्हरता. हांगा प्रॉब्लेम म्हणटा तो तुका रास दिसता तो मुद्दम हांव रिक्वेस्ट करता तुका फाटल्यान दाखय. फक्त हाजी हाडसराची पळय जी सोण्णां आसा हाडसर हे सगळे भायले हाडटात आनी हांगा उडयता. आतां तातूंत कितें जाता अशें वतना कोणी हांगा गाडी दिस इज कॉमन रोड्स महिलांतल्यान स्कूल आसा हें आसा तें आसा भायले लोक आमच्या वाड्या वयलो कोणूच ना आनी वाड्या वयले तूं मुद्दम तुवें म्हाका दिसता तूं हांगा आयिल्लो तेन्ना तुका आमगे शेजारी प्रसाद घोडो हे तेय मेळिल्ले तांणी तुका कितें सांगलें सगळें काम वेवस्थीत जाता पूण भायले हाडून उडयता. इवन हांव तुका आय एप्रिशिएट म्युन्सिपालिटी पसून कित्याक तांणी रातचे रावन हांगा इंजिनियरांनी आनी तांणी एम अंडर लिडरशीप एम बी ड्रायव्ह केल्या लोकांक धरल्यात हें केलां पूण एवरीडे कशें शक्य आहे तुमी सांगा लोकांक कशेंसा पडपाय न्ही हाडून. आतां कितें जाता ही रास तशी पयली आनी कोण भायले वता ते हाडटात जावं तुका पोटली अशी शेवटिली केले ती रास तशी जातलीच न्ही तरी आसतना वी ट्राय अवर लेवल बेस्ट कशें तरी ते क्लियर करपाचें आनी टायम टू टायम आमी केलां. आतां ही एक सोण्णाची रास दिसता पळय ती आतां पयर आमकां एमीन एश्योरन्स दिला की बाबा थोडी दिसां भितर तुका ट्रक अलर्ट करून हें करून दिता कित्याक आमी आतां तें हें करपाचें मशीन हाडलां भितर घालून पावडर करपाचें सोण्णां बिण्णां ती घालून ते हें सोण्णां ते पावडर बिवडर करतात त्या प्रमाणे. सो आतां थोडे दिसां भितर तेय क्लियर करता पूण ते क्लियर म्हळ्यार कितें आज केलें 2 दिसां भितर परती जाता कित्याक हे रावनात हाडसरकार बी हाडटात 3 वरां राती 4 वरां राती हांगा जर रेड मारपा रावले कितें म्युन्सिपालिटी ते एक 4 दीस बंद आसता ते 4 दीस बंद जाले परत 4 दीस लोकांनी समजुपा जाय की बाबा हांगा उडोवपा जायना. आतां सोल्युशन आनी आमी कितें म्हणटा बाबा सोल्युशन गार्बेज न्हीच हो येता तो भायल्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान येवन उडयता हांगा. सोल्युशन म्हणटा तें तेंच न्ही बाबा लोकांनी कशेंसा पडटा लोकांनी समजुपा की बाबा हांगा हें उडोवप बरोबर न्ही डोर टू डोर गार्बेज जी येता तांचे कडेन दिवपा जाय आनी हांगा उडोवपा जायना. दीस इज द सोल्युशन सिंपल सोल्युशन. आतां पळयलें जाल्यार असं जाता की रातचे बी सादारण अशें 7-8 वरांचेर 9 वरांचेर गाडयेन नाजाल्यार मोटारसायकलीच्या फाटल्यान एक पोती घेवन येता मरे आनी अशी करून सुटून मारता हांगा भितर हय कितल्याच ना मात पसून शिस्त ना हे आमगेल्या लोकांक. आनी आतां सद्या पळय अशें करून उडयलां की हो रोडूच ब्लॉक जाला. आतां आमकां अशें वचपाक जाल्यार पसून काटामान वचचें पडटा. आनी कावन्सिलर कितें काम करता तें तुमी लोकांक विचारलें आतां करता म्हणजे दादान खूब केलें बरें बट लोकूच जर का अंडरस्टँड जायना जाल्यार करतले कशें. सगळे भायले लोक आमचे वाड्या वयले सगळे कॉपरेटीव लोक सगळ्यांनी बरे पैकी कॉपरेट रिक्वेस्ट केलो न्ही सगळे आयकता कित्याक फॅसिलिटी अवेलेबल आसा म्हणजे लोकांक त्रास जायना हांगा सगळे फॅसिलिटी वेवस्थीत काम चालू आहा. नाजाल्यार म्हजे हिसपान एक कितें गव्हर्मेंटान बी एक जर काय एक कॅमेरा बी घालचो हांवें घाल्लो न्ही रे आनी हांगा सामको स्टार्टींग एक नाजाल्यार एक अशें मदीं 2 घालचे आनी कोण बी पळय उडयता ताका हें टार्गेट करून ताजेर कितें केस करची नाजाल्यार हें अशें उरपाचें. दूसरे जगह से जहाँ जा रहा है ना रोड पर लेकर के रखता है एक बार में यहाँ से ले जाता है जेसीबी से उठाता है. कितना महीना हो गया इधर? एक 1.5 महीने के लगभग. 1.5 महीना हो गया इधर कचरा है. ले जाता है फिर. कितने साल में? साल में नहीं 1 महीने 2 महीने जमा होता है, इस बार फिर लेकर के जाता है। 2 महीने से लेके जाता है कचरा इधर से। जगह गिराने का भी मिले ना, फेंकने का जगह भी मिलेगा तब तो। Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. And lastly, turning to the weather, Goa continues to experience hot and humid conditions as the latest weather bulletin from the India Meteorological Department confirms prolonged dry weather across the state. Maximum temperatures soared to 34.2 degrees Celsius in Panjim and Mormugao, with forecasts indicating a further rise in the coming days. A yellow alert too has been issued for the next 2 days to this effect. Here's more. The Goa Meteorological Centre has reported dry and hot conditions prevailing over the state, with the highest recorded temperature of 34.2 degrees Celsius in both Panaji and Mormugao. Humidity levels remained high at 79 to 80%, adding to the discomfort. Looking ahead, maximum temperatures are expected to range between 35 degrees Celsius and 37 degrees Celsius for the next 7 days, accompanied by moderate morning fog. The IMD has advised people to take precautions against heat-related illnesses, urging them to stay hydrated and avoid direct exposure to the sun during peak hours from 11 a.m. to 3 p.m.
While no major weather disturbances are expected, the prolonged dry spell and high temperatures could increase the risk of wildfires and health-related concerns, particularly for vulnerable groups such as infants, the elderly, and those with chronic illnesses. Hot and humid conditions prevail. Yellow alert in place for heat and humidity. Humidity levels to hover at 79 to 80%. Maximum and minimum temperatures Thursday 37 degrees Celsius and 24 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.